सिंधुदुर्गांतल्या कुडाळ पाट हांगचो चित्रकार अल्पेश गारे हाणें आषाढी एकादशीच्या निमतान श्री विठ्ठलाचें मनमोहक रूप साकारलां. वेंगुल्ला मापन हांगच्या कातळ सोड्याचेर 40 फूट लांबायेचें हें मनमोहक रूप फकत रांगोळेच्या मजतेन साकारलां. विठ्ठलाचें सोबीत मनमोहक समुख दर्शन घडोवपी हें रूप साकारून अल्पेशान वारकरी आनी पंढरींच्या वारयेक समर्पीत केलां. ड्रोन कॅमेरांतल्यान घेतिल्ले श्री विठ्ठलाचें हें मनमोहक रूप खास गोमंतक टीव्हीच्या प्रेक्षकां खातीर आमी हाडलां. तुम्ही पळयतात ते सिंधुदुर्गांतल्या कुडाळ पाट हांगचो चित्रकार अल्पेश गारे हाणें आषाढी एकादशीच्या निमतान श्री विठ्ठलाचें मनमोहक रूप साकारलां. वेंगुल्ला मापन हांगच्या कातळ सोड्याचेर 40 फूट लांबायेचें हें मनमोहक रूप फकत रांगोळेच्या मजतेन साकारलां. विठ्ठलाचें सोबीत मनमोहक समुख दर्शन घडोवपी हें रूप साकारून अल्पेशान वारकरी आनी पंढरीच्या वारयेक समर्पीत केलां. ड्रोन कॅमेरांतल्यान घेतिल्ले श्री विठ्ठलाचें हें मनमोहक रूप खास गोमंतक टीव्हीच्या प्रेक्षकां खातीर आमी हाडलां. पळयात.